मदरसा अले सुन्नत अनवार ए रजा संस्थेच्या संस्थापक वांगड्यांनी मडगाव पोलीस स्टेशनात संस्थेचे आदले पदाधिकारी आणि काय समितीच्या वांगड्याआड कागाळ दाखल केल्या। वांगड्यांनी बनावट कागदपत्र तयार करून फटवणूक आणि संस्थेच्या निधीचो गैरवापर केल्याचो आरोप संस्थेच्या संस्थापकान केला। बनावट साइन आणि फटीच्या कागदपत्रांच्या आधारान बनावट समिती स्थापन करून संस्थेच्या कारभाराचेर नियंत्रण मिळवपाचो यत्न केलो। डुप्लिकेट कमिशन हे डुप्लिकेट कमिटी करपाचं कारण कितें आसता? पयशे मेळटा म्हणूच करताय न्ही, नाजाल्यार कित्याक करतले ते? तुझी मागणी किती आसा? माझी मागणी हे कमिटी फोकस कमिटी आसा ते डिझॉल्व करपाचे। डिझॉल्व करून आम्ही मिटिंग गेला, आमच्या कमिटी आम्ही फॉर्म करतले। कोणी केली कमिटी चालू असताना यांच्यानी डुप्लिकेट केली? ना त्यांचेच असलेली, त्यांचं डिझॉल्व झाले उपरांत आमकां फाल्यां आपयता परवा आपयता मिटिंग म्हणून जनरल बॉडी फाल्यां आपयता परवा आपयता म्हणून सांगले। टर्म सोपलो त्यांचं? टर्म संपलेच त्यांचे। जनरल बॉडी घेनासतना फोकस जनरल बॉडी दाखयला। कोणी केले? हुसेन कल्लोळ्ळी, महबूब कल्लोळ्ळी आणि रफीक हत्तीमत्तूर खंयची मशीद आणि जिलानी रज्जब अली मांडपा मस्जिद मदरसा अहले सुन्नत अनवार ए रजा ते मस्जिदीचे हांव फाउंडर मेंबर ते कमिटीचे। हे सगळे फाउंडर आहात। फाउंडर मेंबर तेंगे हितून एक देखून मेंबर ना, हितून फाउंडर कांयच हिशोब दिला। ते आमचे डोनेशन लाखान झाले, म्हाका दिसता 70-80 लाखाचे हे आसा आमचे मस्जिदीचे। तेणी आमकां कांयच हिशोब दिला ना, आज पर्यंत कांयच हिशोब दिला ना, काय ना। आणि ते मेंबरशिप फी एक मेंबराक 5000 फी आसा आमचे लाईफ टायमाचे। आमचे हितून 2003 आम्ही रजिस्टर केले, तेन्ना सावन आमचे रुल्स अँड रेग्युलेशन आम्ही रजिस्टर केले, बायलॉज ते देखून तेमी फॉलो करू ना। सगळी दादागिरी झाली आमची, सगळे दादागिरी करताय।